आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरीक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवली. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आबले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माय, आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राग सांबार आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी, समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवा, सर पदवेदार बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकुर मुरयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्याची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाणे, कुडीचे जिवानपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जिजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. मायमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर, पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू पुनर्जीवन जाता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर समी जेजू सर्गार चडटा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकार मरेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर अंकुवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर अंकुवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळत अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृताने बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणाक आसता आस्कार रुस्कार सोन आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकारी मोरये. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसवचे खातीर. सोम्या काकुळतामशी कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामशी कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामशी कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देव बापा, काकुळतामची कर. देवता संवसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. सातीसीमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आमकारचे आमकुवारी, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. देवकृपेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. बरवशाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव नितळी आमकुवारी, आम्हा पासत विनंती कर. भोव निष्कळवंती माये, आम्हा पासत विनंती कर. कत नातल्ले माये, आम्हा पासत विनंती कर. आपोट माये, आम्हा पासत विनंती कर. मगपात्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. चडवंदराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोवशाणी आमकुवारी, आम्हा पासत विनंती कर. मनपात्र आमकुवारी, आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आमकुवारी, आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. दयाळी आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. विश्वासी आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या, आमकां पासत विनंती कर. जानव्याच्या सिंहासना, आमकां पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमकां पासत विनंती कर. आत्मीक फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. मान फौजल्ल्या फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. भक्तीच्या परमीत फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमकां पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमकां पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमकां पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमकां पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आतका, आमकां पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवोट्या, आमकां पासत विनंती कर. पांतेफाराच्या नेकेत्रा, आमकां पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे बलायके, आमकां पासत विनंती कर. पातकांच्या आसऱ्या, आमकां पासत विनंती कर. तळांतरकरांचे शेकाये, आमकां पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमकां पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमकां पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. स्वयंपाच्या कथावीण गर्भी संभवल्ले राणये, आमकां पासत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमकां पासत विनंती कर. गोपवित रोजरीचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकुळट आमची कर. तुझ्या ससायकात हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी आमकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. हे देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणेन मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आमकार मरयेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतूत आटापिल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतूत बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्ल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवां ताळतलो ताचे सरशीं येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. उपरांत देंवचार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशान ताकी दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सर्वेस्पराच्या तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देंवचार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराचीं सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवां जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देंवचार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचें उतर. वखणी तुका क्रिस्ता. Bogosomia, patkamoji bogo. Bogosomia, patkamoji bogo. Kakut moji kare deva, aganit kakurti. Aprat moje kasar pusu, moje pave mati. Bogosomia, patka moji bogo. Bogosomia, patka moji bogo. मोगाळ पुता सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. बगेर क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.